जिल्हा पंचायतीचे जे इलेक्शन आसा त्या इलेक्शनाक म्हाका भारतीय जनता पक्षाचे उमेदवार म्हणून एक संदी मेळ्ळी आसा कामाक्षी आईचे कृपेन आणि आमचे पक्षाचे जे पदाधिकारी आसा म्हणजे अध्यक्ष दामूबाई, आमचे CM सर प्रमोद सावंत यांचे सगळ्यांचे आशिर्वादान म्हणटा तशे पक्षाची एक तितूंतल्यान संदी मेळ्ळ्या आणि ह्या संदीचो पुरेपूर आमी उपयोग करून सगळे कार्यकर्ते आणि आमचे सगळे जे मंडळाचे पदाधिकारी आसूं किंवा सरपंच आसा, पंच आसा, आमचे आमदार, तशेंच आमची प्रभारी आसा सुवर्णाताई, हे सगळ्यांच्या सहकार्यान हो जो आमचो हें आसा जिल्हा पंचायत आसा हो आमी भरपूर म्हणजे भरघोस मतांनी जिखतली हितून मात्तूय दुबाव ना. कित्याक फाटले आतां 4-5 दीस आमी डोर टू डोर जो प्रचार भोंवता त्या लोकांचो इतलो प्रतिसाद आसा आणि जेन्ना टिकेट म्हणजे डिक्लेअर जाली कॅन्डिडेट म्हणून हांव तेन्नाच्यान इतले लोकांनी पळोवन केन्ना फॉर्म भरताले, आमच्या वाड्यार केन्ना भोंवपाक येतले आमकां सांग, म्हणजे इतली उमेद आसा लोकां मदीं. कित्याक आमचे पक्षाचे वेगवेगळे जे येवजणी आसा तेजोय लोकां पर्यंत फायदो पाविल्लो आसा आणि आमदार म्हणून भाऊन जें काम केलां किंवा आमचे सरपंच, पंच मेंबर्स, कार्यकर्ते हेणी जे सगळ्यांनी फाटलीं इतलीं वर्सां काम केल्लें आसा तेजे सगळे कार्य लक्षात घेता आसतना लोकांचो आमकां भरपूर सपोर्ट आसा हें दिसून येता आणि आमी भरपूर मार्जीन घेवन जिखतली इतली हितून शंका ना. ज्या पद्दतीन शिरोड्या तुवें महिलांक लागून काम केलां पळय तेजो तुका हें मेळटलो म्हणटा तूं की ह्या ZP हाका जेन्ना टिकेट डिक्लेअर जाली तेन्ना हांवें तांकांय म्हणलें म्हाका अशें दिसलें की म्हाका न्ही टिकेट ही तुमकां सगळ्यांक म्हणून म्हणजे बायलांचे प्रतिनिधी म्हणून आनी इतलीं वर्सां जी सेल्फ हेल्प ग्रुपांतल्यान तेंचे बरोबर एक जें बॉन्डिंग जालां पळय म्हणजे अशें दिसता की सगळ्यांक एक प्रतिनिधित्व करपाक मेळ्ळा. हांव जरी म्हाजें नांव जरी आसलें तरी आसतना बायलां खातीर आनी तेंच्या खातीर एक काम करपाची संदी मेळ्ळ्या. सो तेंकांय भरपूर उमेद आसा आणि निश्चित तेंचो सगळ्यांचो सहकार्य आसतलेंच. येस, थँक्यू. नमस्कार. सगळ्यांना बाबाचो आशिर्वाद घेवन आमी आज नॉमिनेशन फायल करपाक हांगा आयिल्ले आसा. हांव भारतीय जनता पार्टी तर्फे पुणे मतदारसंघांतल्यान आज ZP इलेक्शनाचो नॉमिनेशन फायल करपाक हांगा आयिल्ले आसा. माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सराच्या आशिर्वादान तशेंच आमचे पार्टीचे अध्यक्ष दामूबाई, आमचे आमदार, तशेंच प्रभारी मिनिस्टर माननीय सुभाष भाऊ शिरोडकर, आमचे प्रभारी दाजीबाई साळकार, तशीच सुवर्णा तेंडुलकर, डॉक्टर गौरी आणि आमचे सगळे कार्यकर्ते भारतीय जनता पार्टीचे आणि म्हजे सगळे बरे मागपी हितचिंतक हांच्या सगळ्याच्या सहकार्यान आज आमी हांगा नॉमिनेशन फायल करतली आणि म्हाका पूर्ण खात्री आसा आमचे सगळे कार्यकर्ते भारतीय जनता पार्टीचे सगळे आमचे सगळे बरे मागपी सगळे आमच्या फाटल्यान आसा. आज आमकां बरो मोठो प्रतिसाद लाभता. काल आमची कॉर्नर मिटिंगेकूय भाऊ आयिल्लो, दाजी भाईनय आमचे मिटिंग्स घेवन सुरू केल्ल्यो आसा. आमकां भरपूर प्रमाणात लोकांचो आशिर्वाद, लोकांचे सहकार्य लाभत आसा आणि आमचे हे दोन्ही सीट आमी भरघोस मतांनी पूर्ण बहुमतान निवडून येतली, हातूंत मात्तूय दुबाव ना. थँक्यू. ऑल द बेस्ट. जनता पक्षान क्लियर केले आसा. आमचे बरोबर प्रभारी बाब श्री दाजी साळकर सर आसात. आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर बाब श्री नारायण खाडी, त्याबरोबर नारायण कामत, त्याबरोबर आमचे अवधूत नाईक, नंतर आमचे मंडळाचे अध्यक्ष बाब अक्षय, आमचे मधू खाडेपारकर, सागर बोरयेचो आमचो सूरज, आमचो इलेक्शन एजंट सूरज, असे सगळे साबार कार्यकर्ते, पल्लवी शिरोडकर आमची शिरोडची सरपंच, साबार कार्यकर्ते जवळ आज 400-500 सुमार कार्यकर्ते हांगा आयिल्ले आसात. जेणे करून आज फॉर्म भरपाचें आसा पळय न्ही तो प्रोसेस जातलो. आनीक आमकां खात्री आसा ज्या पद्दतीन आमचे कार्यकर्ते सगळे काम करतात आनीक आजूच न्ही फाटल्या इतल्या वर्सां त्याच पद्दतीन किंवा अशें म्हणून आनी जोमान सामके आमचे दोनूय कॅन्डिडेट जे आसा पळय न्ही बोरयेचो कॅन्डिडेट आनी आमचो शिरोडचो कॅन्डिडेट दोनूय कॅन्डिडेट बहुसंख्य मतांनी मेजॉरिटीन म्हणजे हाजे पयलीं जितली मतां पळोवनात ताज्या पेक्षा चड मतांनी फाटी मतां तितली घेवन ते जिखून येतले अशा प्रकारची खात्री आसा, विश्वास आसा. म्हणजे सगळे आमचे कार्यकर्त्यांक आव्हान आसा की मुखाल्ले 11 दीस म्हणजे 10 दीस उरल्या बरोबर, आयज दीस सोडले जाता 10 दीस उरल्यात, कारण 18 तारखेक प्रचार सोंपता. मुखाल्ले 10 दिसाची रात करून रातीचो दीस करून आमी हे दोनूय मतदारसंघ जे आहा पळय ते जिखपाक जाय भोवसंख्येन मतांचे मॅक्सिमम मेजॉरिटी जे पळय मेजॉरिटी आमी घेवपाक पळोवपाक जाय मेळटली अशा प्रकारची खात्री आसा. जे ऑपोजिशन आहा तेंचे समज जर अलायन्स जावन तेंचो समज जर कॅन्डिडेट उरता कितें इफेक्ट जातलो तुमकां? म्हज्या 30-35 वर्सां दुसऱ्या खंयच्याच पक्षा बद्दल केन्नाच विचार करूं ना. म्हजी कामाची निश्ठा एक आनी कार्यकर्त्यांचें बळगी जें म्हणटा पळय त्या हाजेर हांव सगळें विचार करून मुखार गेल्लो आसा. फाटल्या ZP इलेक्शनाक बी आमी त्याच पद्दतीन काम केलां. आतांय बी एक जावं न एक जावं कांय फरक पडना.
कारण पांचशे मतां एक कडेन येयलीं जाल्यार फरक पडना आनी 500 मतां वेगळी पडली जाल्यार फरक पडना. येस राजू शिरोडा कॉन्स्टिट्युन्सी आनी बोरये दोन्ही कॅन्डिडेटांक घेवन आज आमी फॉर्म्स भरपा आयल्या आनी गेले 5-6 दीस आमी ह्या भागान वावर करतात आनी एक पॉझिटीव वातावरण कार्यकर्त्यां मदीं आसा आनी लोकां मदीं आसा की परत एकदां भारतीय जनता पार्टीचे जिल्हा पंचायत दोनूय झडपी सावथ आनी नॉर्थ ह्यो येवपाक जाय जेणे करून वयर म्हणजे आनी बळकटी येतली. आनी आमी आज पळयता की आज जे गोंयभरान काम चल्लां शहरानूच न्ही जाल्यार आज भारतीय जनता पार्टी गांवांनी काम केल्लें आसा आनी तातूंत निश्चितूच फायदो म्हाका दिसता आमच्या ह्या झडपीच्या इलेक्शन्साक आमकां जातलो. ताजे भितर म्हजी घराची येवजण हाजें एक चैतन्य आज सगळ्या जिल्हा पंचायतीन भितर इतलें आसा की परत एकदां म्हणजे ही संदी चुकोवची न्ही हाज्या खातीर सगळ्या कार्यकर्त्या बरोबर सगळ्या लोकांकूय एक उत्साह आसा आनी बेगींतल्या बेगीन हे झडपीचो आपलें घर केन्ना लिगल जातलें हाजी वाट सगळे पळयत आसा. म्हाका दिसता ह्यो दोनूय येवजण्यो आनी बाकीच्यो गोंयपूर्ण गोंय जावं बाकीचे सगळे डेव्हलपमेंट जावं हे निश्चित आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या दोनूय कॅन्डिडेटांक फायदो जातलो. दोनूय कॅन्डिडेट्स जी आमची आसा पूनम आनी गौरी ही तळागाळांतली म्हणजे ग्रासरूट लेवलाचेर काम करून वयर सरिल्ली दोनूय कार्यकर्ते आसा. निश्चित लोक तांकां समर्थन करतलो आनी बऱ्या मार्जिनान म्हणजे जिखतली तर दोगूय जाणां शुवर आसा बऱ्या मार्जिनान येतली हाच्या बद्दल आमकां वचपाक दुबाव थँक्यू. 30 तारखेक जे जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन आसा त्या इलेक्शनाक शिरोडा मतदारसंघाची जबाबदारी म्हाका दिल्ली आसा एज अ प्रभारी म्हणून. आणि ते प्रभारी म्हणून काम करता आसतना आमकां जे कॅन्डिडेट गौरी शिरोडकर हे दिल्ले आसा ते गौरी शिरोडकराचो आमी प्रचार करता आसतना सादारण एक फेरी आमची कंप्लीट जाल्ली आसा आनी ती फेरी जेन्ना कंप्लीट जाली तेन्ना आमकां जर पळोवपाक मेळ्ळें की असो भरघोस असो प्रतिसाद सगळ्या लोकां कडेन मेळिल्ले आसा. आतांच आमच्या मिनिस्टरान सांगलां त्या प्रमाणे आमचे दोनूय सीट जिखतले पूण भरघोस मतांनी जिखतले तर मात सुद्दां दुबाव ना. भारतीय जनता पार्टीचें काम आज पर्यंत तळागाळांत जर ज्या कार्यकर्त्यांनी पावयलां तेच कार्यकर्ते आमकां जिखून हाडटले तर मात सुद्दां दुबाव ना. आमी म्हणटात की आमच्या स्टेटीनी आमचे भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा आनी जिल्हा पंचायतीचो मेंबरूय जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचो येतलो तेन्ना आमकां गांवचो डेव्हलपमेंट करपाक खूब बरें पडटलें आनी त्या खातीर म्हजें सगळ्यांक आव्हान आसा की आमचे दोनूय जे सीट आसा बोरये आनी शिरोडा हे दोनूय आमी भरघोस मतांनी निवडून हाडुया आनी त्या खातीर तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद आनी सहकार्याची अपेक्षा करता. सगळ्यांक देव बरें करूं. आयज झेडपीचे दोनूय कॅन्डिडेट नॉमिनेशन फायल करपा खातीर आयिल्ले आसात. हांगसर सगळे मानीस आसात ताका सगळ्यांक येवकार दिता आनी झेडपीचें वातावरण जशें इलेक्शन डिक्लेअर जालें तेन्नाच्यान आमी भारतीय जनता पार्टीन प्रचार चालू केलो. तिकेट कोणाकूय मेळ्ळी जाल्यार आमी भारतीय जनता पार्टी कमळ म्हणून लोकां कडेन गेले आनी कमळ म्हणून पक्षा कडेन तिकेट मागली आनी दोनूय कॅन्डिडेट आमकां दिल्ले आसात. दोनूय कॅन्डिडेट बरे आसात. दोनूय कॅन्डिडेट जिखपाचे कॅन्डिडेट आसात. मार्जिनूय भरपूर मेळोन जिखतले. आमकां गांवांनी बरो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा. जशें भाऊन म्हटलें तळागाळांतल्यान काम करून वयर सरलेले दोनूय कॅन्डिडेट आसात. परत एकदां लोकां लागीं अपील करता की तांकां जिखतले सामकें कॉन्फिडंट आसा पूण आमकां भोवमतान जिखपाक जाय चड मार्जिनान जिखपाक जाय. आमचे दोनूय सीट जिखतले आनी परत एकदां शिरोड्यान कमळ फुलतले आनी भारतीय जनता पार्टीचो झेंडो ह्या शिरोडा मतदारसंघात लागतलो हें निश्चित आसा. थँक्यू. जबरदस्त. आज आमच्या शिरोडा मतदारसंघाच्या वतीन आमची बोरी आणि शिरोडा दोन्ही मतदारसंघाचे कॅन्डिडेट आमच्या मदीं उपस्थित डॉक्टर गौरी त्याचबरोबर पूनम सामंत आणि आमचे आधारस्तंभ भाऊ त्याचबरोबर आमचे आमदार राजू साळकर पक्षाच्या जनरल सेक्रेटरी अतुल नायक पक्षाचे शिरोडा मंडळ अध्यक्ष अदूत गांवकर सुरज आसा आनी सगळे आमचे पंचायत मेंबर आसा सरपंच आसा सगळे आमचे बरोबर आसा भारतीय जनता पार्टी बरोबर आसा. आमी जे आमचे शिरोडा कार्यकर्ते आसा सगळे आमचे मतदारसंघातले सदांच जंय ते पयले कडेन आसा आनी त्या खातीर आमचे दोन्ही मतदारसंघ शिरोडा आनी बोरी दोन्ही मतदारसंघ आमच्या कार्यकर्त्याच्या बळाचेर आमचे दोन्ही मतदारसंघ जिखतले आनी जशें पार्टीन काम करता ते बी आमकां दोन्ही आमचे जे कॅन्डिडेट तांकां बी फायदो जातलो. आमचे चड करून आमचे जे सगळीं हांगा हजार कार्यकर्ते आसात जे घरा बी कार्यकर्ते आसात तांकांय आमकां आदार आमचे दोन्ही उमेदवार मेळटलो इतलें सांगता आनी आमचे दोन्ही मतदारसंघ जिखतले. सगळ्यांक देव बरें करूं.